Local truck and heavy vehicle operators are up in arms over a newly imposed Rs 300 toll per trip at the Mormugao Port flyover. The charge, introduced following the completion of the flyover, is being seen as a sudden financial burden on the transport community. These operators, many of them locals, have been servicing the port for years. Now they say the added cost per trip is squeezing their margins at a time when fuel prices and maintenance costs are already high. Actually, आज 1.5 महिने झालो टोल चालू जावन. हो जो टोल आसा तो आमचेर एक व्हडलो बर्डन जाल्लो आहा. कित्याक एवरी ट्रीप आमची गाडी एक्चुअली चलता जुवारी आनी कळशाक जेन्ना आमी ट्रान्सपोर्टराक विचारलें जाल्यार ट्रान्सपोर्टरान ते कोल कंपनीक उलोवन तेणें ते डिमांड आमचे फूल केला की टोल कंपनी विल पे. पूण आजुनी हे ट्रान्सपोर्टर आहा हेंच्यांनी आमकां हे म्हणटा कुछ ना कुछ होयगा पूण कांयच जावपाचे चान्स ना. जाल्यार आमी डायरेक्ट कंपनी कडेन उलोवंक शकना. आमी गाडयोवाले आमकां जशें हे ऑर्डर दिता ट्रान्सपोर्टर आमी वचून माल व्हरून पावयता. जाल्यार आमी ट्रान्सपोर्टराक सांगलां की आमकां हे 300 खूब व्हडले पडटा. जाल्यार हे ट्रान्सपोर्टरान बेर करपाचे ऑर कंपनीन बेर करपाचे. जाल्यार ताका खातीर आमी हिंगा येयल्ले आनी आयज आमी ट्रान्सपोर्टरांक आपयलो. कित्याक 1.5 म्हयनो जालो आतां एक फर्स्ट शिपमेंट आजुनी काबार जावंक ना. जाल्यार आनी हेंकां टोलाक पयशे दिवपा आमचे कडेन पयशे ना. जाल्यार त्या हिशोबान आमी ट्रान्सपोर्टराक सांगलां आनी ट्रान्सपोर्टरान अजून कांय हें करूना करेगा म्हणटा कुछ ना कुछ पूण जावपाचें कांय ना दिसना. जाल्यार आमी तांकां डिमांड केला की आमकां ब्लॅक एंड व्हायट कितें आहा तें तुमी सांगा आमी गाडी चालू करता. आनी हें जायना जाल्यार आमचे कडेन पयशे दिवपा जावपाना. आमी जर दिसाक 3 ट्रिपी मारता जाल्यार 900 रुपया जाले आनी 27,000 रुपया म्हयन्याक काडचे पडटा. जसो आमचो गडकरी साहेब जे येयल्ले तेंच्यान जे उलयल्ले त्या हिशोबान आमी बरे हॅप्पी आसले की बरो जालो आमकां वचपाक की तो घाट सोडून हिंगाच्यान वयर चडपाक मातशें बरें जातलें आनी गाडी आमचे चडशे ब्रेकडावन जावपाना. आमी व्हेरी हॅप्पी आसले. पूण हे 300 रुपया लावन हेंच्यांनी आमकां ते हॅपीनेस सगळी काबार करून उडयली. आम्ही फक्त ट्रान्सपोर्टाक सांगू सोदता की आमचे जे डिमांड आहा ते मातशे कन्वे कर कंपनीक. आता कंपनी आनी ट्रान्सपोर्टरा मध्ये कितें टॉक्स जाता ते आमकां कळना, आमकां कांय न्यूज मेळना. सो वी आर डिमांडींग कितें की तुमी बाबा सांगा आमचे ते 300 जे आहा ते वेव करा आनी देन वील स्टार्ट आहा व्हेकल्स. कितके त्रास जाता बिकॉज ओवरऑल पळोवपाक गेल्यार वी नीड टू आमचे ते रोलिंग आसता पयशे जे आसता वी ऑल पुटींग फॉर दीस हेच सगळे एक्सपेन्सिस वयता. मागीर आमचे ब्रेकडावन जाता तेन्ना आमकां खूब त्रास जाता. तेका लागून आमी मातशी डिमांड फॉरवर्ड करता आमचे तांकां सांगूंक सोदता. वर्सां जालीं हांगा बेडीन काम करता. आमची गाडी आसा ट्रक आसा बाटा टोल लावून आमकां खूब त्रास जाल्ले आसा आनी आमकां हे टोलाचो त्रास काडून घेवचो असो सीएमा कडेन आमची मागणी आसा आनी आमकां सगळ्यांक हे टोलाच्यान मुक्त करून आमकां 4 पयशे जोडपाची आशा आसा ती करून दिवची अशी आमकां सगळ्यां कडेन विनंती आसा. सगळ्या आमच्या ट्रक ओनरा कडून सीएमाक विनंती आसा की आमचे सगळे पूर्ण करून घेवचे. They've urged the Mormugao Port Authority and the state government to roll back the toll immediately. According to them, if the toll continues, it could lead to severe disruptions in cargo movement and impact local businesses dependent on port trade. The truckers have warned of protests and possible transport slowdowns if their concerns are not addressed. For now, the ball is in the court of the authorities and the truckers are waiting for relief. Hiru Mahale, Shrishti Athanikar and Omkar Deshprabhu for Goa 365.